मगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें साम्युएल प्रभादी सावल म्हणल्यार तरणाट्याक इस्रायल प्रजेचो पयलो राजा जावन मागता आनी ताका कळीत करता देवान तुका विंचून काडला इस्रायल प्रजेचो राय जावन त्या दिवून तुवें इस्रायल प्रजे राजवटकी चलोवंक जाय तांकां दुश्मनाच्या हातांतल्यान तुवें राखून व्हरूंक जाय म्हणून आपली जबाबदारी ताका कळीत करता. तर ह्या गणितांत आमी पळयता सगळो अधिकार आनी हुदो देवाचो जावन आसा. आमकां मेळचो अधिकारान हुदो देवांत तो येता. देव आमकां अधिकारान हुदो दिता ताचो दुरुपयोग करच्याक न्हय. आमी हंकारी गरवी जेवच्याक न्हय. बगर देवान दिल्ल्या हुदो आनी अधिकार आमी ताचो बरो उपयोग करूंक जाय. आमकां अधिकारान हुदो मेळ्ळ्या वेळार आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी जिवन ही देवान आमकां दिल्ली जबाबदारी करूंक जाय. लोकांचें बरेंपण आनी लोकांची सेवा आमी करूंक जाय. त्या वेळार मात्र आमी जिवीत सार्थक जाता असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू मातेव मळया सुंकागारा बेडता आनी आपणाचो फाटला करून ताका आपयता. वय मातेव एक सुंकागार जावन आसलो आनी लोक ताका कंटाळटले असल्या परिस्थितींत तो आसतना जेजू थंयसर येता ताका आपयता आपणाचो फाटलाव करूंक. तक्षण मातेव उडता जेजूच्या फाटलाव करता. अडबांच्या घरा जेजूक आपोवन व्हरता. थंय व्हडलें जेवण आसा करता. जेजू आनी ताचे शीस आनी मातेवाचे सांगाती ह्या जेवणा बसता हें पळोवन सासरी फारेजेव जेजूच्या शिसा लागीं विचारतात तुमच्या मेस्ती सुंकागारा आनी फातके सांगाता जेवता खाता कित्याक. हें आयकून जेजू जबाब दिता वैजाची गरज आसा पिडेस्तांक बरें भलायकेंत आसल्यांक न्हय. हांव आयल्या फातक्यांक कापोवंक भाग्यवंतां न्हय म्हणून जबाब दिता. तर ह्या घडितांत आज आमी जायते संदेश आमी जिवितांत आमी घेवंक जाय. वय मातेव सुंकागार जावन आसलो ताका कंटाळटले निराशेन तो बुडनासलो. वय ताच्या कामावरीन ताका पयशे मेळटले मान आनी गौरव ताका नासलो असल्या परिस्थितींत तो आसलो आनी जेजू थंयसरशी येता आनी ताका सांगता हांगाचो ऊठ आनी म्हजो फाटलाव कर. आनी तक्षण मातेव उठून जेजूचो फाटलाव करता आनी तो बरो आनी नवो व्यक्ती जाता. सुंकागार जावन आसलो तो जेजूचो आपोस्तल जाता आनी व्हरतो वांजेलिस्ट जाता. वय आमी मातेवा बरी आमी जिवितांत नाना तरेचे सुंका कट्यार आमी बसून आसा जावं पुरो अन्यायाचे रागाचे द्वेसाचे आनी लोक आमकां कंटाळटा जावं पुरो असल्या परिस्थितींत आमी आसल्यार आमी निराशे जावं नजो. जेजू ह्या संवसारांत आयला आमा फातक्यां बचाव करूंक आमकां बरे नवे व्यक्ती करूंक. ते देखून आमी जेजू सोदून वचना जाल्यार जेजूच आमकां सोदून येता. आमी जेजूसरशी आमी आयल्या वेळार जेजू आमकां पयस करिना कंटाळिना बगर आमकां ताचें म्हूण तो लेखता. अशें जेजूच आमकां सोदून येवन आमकां आपयत आसतना मातेवा बरी आमी तक्षण उठूंक जाय. खंयच्या वायट जाग्यार आमी आसाव परिस्थितींत आमी आसाव तक्षण आमी उठल्यार मातेवा बरी आमी बरे नवे व्यक्ती आमी जावंक शकता. हो जेजू आमकां बरे नवे व्यक्ती आमकां करता. वय मातेव सुंकागार जावन आसलो जेजूच्या फाटलाव ताणें केल्ले वरवीं तो जेजूचो आपोस्तल जालो. तशेंच वांजेलिस्ट जालो आनी व्हरतो व्यक्ती तो जालो. तशेंच जेजू आमकां आपयत आसतना आमी तसो फाटलाव केल्यार जेजू आमकां बरे नवे व्यक्ती करता आनी आमकां तो व्हरते व्यक्ती करून ताच्या मिसावां सयत तो आमकां वांटेली करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.